गुड मॉर्निंग. आज पिकनिकाचो दीस आसा आनी हांव कितें करता न्हू तें तुमकां दाखयता. बाबूक फर्स्ट रेडी करता आनी सायड बाय सायड दाखयता हांव तुमकां कितें करता तें. अँड व्हेरी मच एक्सायटेड. खंय वयतली, कशी वयतली, कितें करतली तें सगळें दाखयतलें. सो व्लॉग नक्की पळयात. सो हाय हॅलो गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. आणि हांव रंजना तुमचं अगदी मनापासून स्वागत करता माझ्या आजच्या न्यू व्लॉगान. आणि आयचे उलोवण्या वयल्यान तुमकां कळत आसतलें हांव कितलें एक्सायटेड आसा आनी आयज कितें करता तें कळत आसतलें तुमकां कस्टर्ड पावडर पळोवन. सो हांव करता कस्टर्ड बिकॉज अशें म्हाका कितें सांगूंक ना की येता आसतना कितें तरी करून हाड म्हणून. हें हांव म्हाज्या मनान करतालें. अँड मनान कित्याक काय म्हटल्यार टिचर आमची एक्चुली जी मेन टीचर आसा न्हू ती बिरयानी हाडपाची आहली. म्हटल्यार आमचं डिनराचें नॉट डिनर सॉरी लंचाचें प्रिपेरेशन तियेन केल्लें. देन सकाळचो जो स्नॅक्स आसा ते आनी एक टीचर आसा तियेनूय केल्लें. तियेन शाबुदाण्याची लायक वडे टायप बरें करून हाडले. पर मस्त म्हटल्यार मंचुरी टायप लागताले ते. अँड मागीर म्हटलें हांवेनूय कितें तरी करूंक जाय न्हू म्हणून म्हटलें घोवाक सांगलें हांवेन म्हाजी फाल्यां पिकनीक आसा म्हणटकूच म्हाका कितें तरी घेवन दी म्हणून. सो आमी गेल्लीं बेकरीन वयतकूच पळयलें जाल्यार थंय लायक अशें म्हटलें कितें अशें घेवपाचें कशें कांयच नासलें. लायक आमकां कितें हेल्दी आनी बरें अशें खावपाचें कशें अशें म्हटल्यार फूल चिप्स एंड देन स्वीट्स तसलें कितें. सो पिकनिकेक म्हाका वत दिसनासलें की हांवेन तें व्हरोंक जाय म्हणून. सो देन म्हाका दिसली कस्टर्ड पावडर. अँड कस्टर्ड पावडर पळयतकूच म्हाका एक आयडिया येयली डॅट हांवेन कितें तरी असलें कितें तरी प्रिपेर करूंक जाय लायक कस्टर्ड म्हणून. सो तेका लागून न्हू दूद बीन तापोवन दवरलेलें. अँड म्हाका आतां बाबूक रेडी करपाचोच आसलो. ताका स्कुलाक वचपाचें आहलें. सो फटाफट न्हू तेजो जो कितें ब्रेकफास्ट आसलो तो बीन सगळो करून दिलो आनी तो एक फावटी रेडी जातकूच तेका स्कुलाक वचपाक धाडलें. श्रियांश स्कुलाक गेलो आनी सकाळीं उठून न्हू हें काम घेतलें पळय कस्टर्डाचें करूंक जाय तें. ॲप्पल कट केला, डाळींब, ऑरेंज आनी आतां बसून म्हाका ग्रेप्स कट करूंक जाय. चाव बीन पिवन जाली आनी आतां हांव ग्रेप्स कट करता. आयज बऱ्या भशेन वचोन आमी येयल्या पुरो बिकॉज भुरगीं चड आसा पिकनिकेक आनी न्हू एक्सायटमेंट तर आसातूच. ग्रेप्स हांव बरे भशेन कट करून घेता. गडबड नाका म्हाका. आतां ही अशी रावंड शेप आयली न्हू मागीर त्या कस्टर्डाक आनी लूक बरो येता ताका लागून. सो आतां एक्चुली म्हाका सांगपाचें आसा तुमकां आमी खंय वयता ती. बट दाखयल्लें बरें न्हू पिकनिकेक खंय वयतली ती. त्या वाटेन फॅन चालू आसा. फॅन हांवेन ऑन करून दवरलो बिकॉज जे कस्टर्ड आसा न्हू तें थंड जावनी म्हाका डब्यान बीन पॅक करून व्हरोंक जाय तें. सेकेंड थिंग इज आतां कस्टर्ड खावपाचें कितून. आतां म्हाका चॅक करूंक जाय बावल आसा जाल्यार म्हाज्या फुड्यान लायक यूज एंड थ्रो बावल. सपोज ना जाल्यार टिचरी फुड्यान आसतलें आमच्या. आनी तशेंय ना जाल्यार म्हाका वयता आसतना मार्केटांतल्यान घेवन वचूंक जाय स्पून एंड बावल पुरो. आमी व्हडली चड कोण ना टिचर्स आनी 2-3 जाणां एक्स्ट्रा आनी ड्रायव्हर बीन आसले तांकांय म्हणून ते आमच्या बरोबर आसतले न्हू. सो तांकांय दिवंक जाय. तेणें म्हाजे फोर्स करूंक ना की आपूण बीन येता म्हणून. मॅच्युरिटी म्हणटात ताका. नाजाल्यार दुसरो कोणूय भुरगो म्हणटा आसलो की आपुणूय पिकनिकेक येता न्हू. बट तेणें कांयच फोर्स करूंक ना. सो हे भाशेन आतां हांव सद्या ग्रेप्स कट करता. आनी न्हू जे हांवें शॉपिंग केल्ली लंडनीन गोवा गेल्लें तेन्ना थंय घेवंक नासलें. संडे मार्केटान घेतलेलें हांवें हितून वास्कोन. सो ते जिन्स घालतली आमी अँड जिन्स एंड पॅन्ट. काल घोवाक बरो लुटलो. दूद पॅकेटां घेतली, कस्टर्ड पावडर घेतली, फ्रुट्स घेतली आनी ताका सांगलें की म्हाका पिकनिकेक कितें तरी व्हरोंक जाय म्हणून. फर्स्ट बेकरीन गेल्ली आमी कितें कितें पळोवपाक लायक म्हटलें कितें घेवं ते वटेन ते बेकरीन न्हू लायक स्नॅक्स एंड ऑल आसता जे भुरगींच खाता. बट आमकां कितें तरी अशें बरें खावपाक म्हणून हांवें कस्टर्ड करपाक घेतलें. मागीर म्हाज्या मनान येयलेलें कस्टर्ड पावडर पयली हांवें आनी मागीर जस्ट हांवें हजबंडाक म्हटलें की हांव कस्टर्ड करून व्हरो. तर पयलीं कितें ऑप्शन्स मेळटा तुका जाल्यार सपोज कांयच मेळोंक ना जाल्यार तें करून व्हर. ताका लागून सकाळची आतां ही गडबड आसा. काल वयता आसतना न्हू शॉपार एक वन ऑफ माय फ्रेंड मेळ्ळें. तेजें न्हू भावाचें लग्न आसा. सो एक्चुली हांवें प्लॅनिंग की त्या लग्नाक वचपाचें म्हणून. बट जायतीं कामांय पेंडींग आसा. 2 दीस घराय वचोंक जाय आमकां. सो घरा कडलीं कामां करूं ताका लग्नाक वचोंक कांयच कळना. घरा कडलें काम मातशें इम्पॉर्टंट आसा.
दॅट्स वाय आय एम गोईंग टू नेटीव. खूब म्हटल्यार खूब दिसांनी वयता. वचोंकूच पावूंक ना, खंयच वचोंक ना. हांव तुमकां सतत सांगीत आसता की म्हाजो जो प्लॅन्स आसा पळय ते खंयच जायना. म्हाका खंय आतां भायरूच सरपाचें कशें दिसनासलें, खरेंच सांगता. घरानूच रावपाचें कशें दिसपाक लागलें. सो एक ब्रेक जावंक जाय. ताका लागून म्हाजें काम, घर आनी आमी इतलेंच. सो आतां खूब दिसांनी प्लॅन जालो, घोव वयता म्हणटालो गांवाक घरा. देन हांवें म्हटलें की आमकां सुटी आसात न्हू 25-26 तारखेक. सो आमी येता जस्ट फॉर अ चेंज. म्हटल्यार चेड्याकूय बरें दिसतलें आनी म्हाकाय बरें दिसतलें. खूब दीस पळय भायरूय वचोंक ना. आई गेली तर वचोंकूच पावूंक ना हांव. सगळीं त्या वाटेन म्हणटा की थंय बीन गेलें आसतलें. ना, हांव खंयच वचोंक ना, हांव घरानूच आसा बाय. सो ह्या भशेन सगळे म्हाजे ग्रेप्स अँड हय ग्रीन ग्रेप्स अँड ब्लॅक ग्रेप्स कट करून जाल्ले. आनी हे जे कलरींग फ्रुट्स दिसताले न्हू ते इतले बरे दिसताले. वयल्यान म्हाजो कस्टर्डाचो जो म्हटल्यार थिकनस आसलो तो बीन सारको तितल्याक तितलो येयलो. आनी सगळे फ्रुट्स घालतकूच इतले टेम्पटींग दिसताले तुमकां सांगो. हांव रावोंक ना. हांवें सिरियसली एक बावल घेतलो, तातूंत घातले इल्लेशे कस्टर्ड आनी तेन्नाचे तेन्नाच खाल्ले. इवन घोवाकूय दिलें आनी म्हाज्या चेड्याकूय दवरले. बिकॉज आतां भुरगो घरान आसल्या कारणान आमी भायर भायर खंय तरी पार्टी करतली आनी म्हाजो चेडो बेश्टोच आसतलो म्हणटकूच म्हाकाय बरें दिसचें ना. म्हाकाय म्हणल्यार म्हाज्याय पोटा भितर वयचेंच ना न्हू. सो ताका न्हू एक तोपान बरें मातशें चड फूल आख्खो तोप फूल करून दवरलेले ताका. अँड ताकाय खूब लायक जालें आं. अँड येस तयारी बीन करपाक घेतली बिकॉज आतां ऑलमोस्ट टायम जालो. एक्चुअली म्हाका न्हू 9 पावपाचें आसलें. हांव 9:30 पावलें. आमकां फायरींग पडली ती सेपरेटूच. बट हांगा म्हाजें कन्फ्युजन जातालें की खंयचो टॉप घालूं. पर्पल वन घालूं ओ व्हायट वन घालूं. पर्पल वन घालून पयलो स्लीवलेस आसलो. बट न्हू म्हाका एक अशें फील जातालें की थंय आतां एंट्री करतकूच सगळीं पेरंट्स आसतलीं आनी मागीर इम्प्रेशन बरेंशें अशें पडोंक जायना न्हू. वायट सॉरी बरें न्हू सॉरी बॅड इम्प्रेशन पडोंक जायना न्हू. कितें उलयता हांव म्हाका ते एक फावटी कळना. सो ताका लागून न्हू हो जो 3/4 स्लीव्स आसा न्हू तोच मागीर टॉप घातलो वीच वॉज कवरींग एवरीथींग. अँड कवरींग एवरीथींग इन द सेन्स तो मातसो स्लीवलेस आसलो न्हू. ताका लागून म्हटलें आनी टॅनींग बीन जातलें. दीसभर आमी फूल भायर आसतलीं वतान बीन. ताका लागून आतां होच घालया म्हणून फायनली हांवें डिसायड केलो की व्हायट वानूच आसा न्हू. सो फायनली हो ड्रेस घातलो. एक कॅरी करता हांव आनी एक घालून वयतलें. ही जी नेल पॉलिश आसा ताज्या बरोबर सेम कलरचो लिपस्टीक. आतां इतल्यातूच काय कामां म्हाजी काबार जायना. ओके मान्य आसा की पिकनीक आसा बट घराची रिस्पॉन्सिबिलिटी तितलीच आसता एका गृहिणीक. खंय भायर सरता म्हटल्यार सगळें न्हिसता रावचेंच पडटा. सो फटाफट घोवाचो नाश्ता ब्रेकफास्ट रेडी केलो. काय ना उरिल्लो रोस आसलो आनी येता आसतना ताका पाव हाडपाक सांगलें. सो ह्या भशेन शॉर्टकट मातशें केलें. अँड हांवेनूय मातसो ब्रेकफास्ट केलो बिकॉज ट्रॅव्हलिंग करता आसतना वॉमिटींग म्हाका जातातूच आनी तें सगळें जावंक जायना म्हणून स्टमक फूल तो सब कुछ मस्त मस्त. सो हे भशेन खाल्लें आनी घोवा मातशें उलयत उलयत मातशी हे वाटेची त्या वाटेची फकाणां करून भायर सरलें हांव. बाय. सो असो गेलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी यू, टेक केअर अँड थँक्स फॉर वॉचिंग.